Like, subscribe, and get notified. ते आश्वासन दितात पूण ते मागीर फिटफूल जायना आश्वासन. कशें आतां नो पार्किंग झोन जाला, खंय कडेन बोर्ड लायल्या, खंय कडेन नोटिफिकेशन आसतना बोर्ड लावंक ना. आतां येयलेले ग्रामसभेक आन्सर मेळटा की पयलीं दितात ते रोड वायडनींग, मागीर म्हणटात डिमार्केशन जावनी, मागीर म्हणटात बोर्ड ना, हें ना, अशें खुबशीं रिजनां सांगतात. पूण ती आन्सर सारकें न्हू, कित्याक आतां नो पार्किंग जाल्या उपरांत थंय गाडी लावप ना. चडशे हॉटेल रेस्टॉरंट आहात तांकां पार्किंग ना, गाडये 24 hours रोडार रावता. जे रोडाचेर धवी लायन आसा ते लायनीचेर आयज आपापल्या बिजनस आहा तेजे सायन बोर्ड उबे केल्लेले आसा, तेचेरय लक्ष दिवपाक जाय. आनी ते आतां पंचायतीन फुडाकार घेवन जितले होर्डिंग आहा न्हू, म्हणजे हायकोर्टाचे ऑर्डरी प्रमाणे तेंच्यांनी ते होर्डिंग सगळे काडलेले. आतां परतून होर्डिंग लायले. होर्डिंग आतां अशें लायल्या की मांद्रे आशव्या जे हॉटेलां आहा तेंचे होर्डिंग आतां मोरजेच्या हेतून बाउंड्री लागलेले आहा. ते होर्डिंगाचेर आतां तेंच्यांनी एक्शन घेवंक जाय खरी म्हटलें. आतां हेंच्यांनी कितें केलें, तेच पुरती तेंच्यांनी एक्शन घेतल्या आनी आतां ते म्हणटात नोटीस काडटले जावं फुडलो प्रोसेस आहा तो प्रोसेस तो न्हू अंडर पंचायतीक रायट आसा, पंचायतीन ते काडून उडोवपाचे. जे लोकांक घातक आसात, ज्या करून जे वॉलता वचून जे वॉलतो दिसना आनी फुडल्यान कोण येता तांकां जर ते प्रॉब्लम जाता, तसले ते होर्डिंग दवरप ना, ते सायन बोर्डी काडप. आनी दुसरे बिजनसाचे तेंचे वयर सायन बोर्डय आसात आनी प्लस ते रोडाचे सायडीन बोर्ड दवरतात, ते पासून काडपाक जाय. तशेंच लोकांचो एकूच प्रश्न आसलो की फाटल्या फावटी आमदार येयल्लो हांगासर मोरजे पंचायतीन आनी तेणी सांगलें की 15 दिसां भितर हे रोड जातले म्हणून. पूण ते रोड कित्याक जावना, आमी सांगला तांकां तो टेंडर प्रोसेस तांचो मातसो टॅक्निकल प्रॉब्लम जाल्या उपरांत टेंडर आहा. पूण लोकांचो प्रश्न आसलो की आतां इलेक्शन जातलें आनी ताका कोड ऑफ कंडक्ट जाता, तुमी पावसा पयलीं रोड करचे ना म्हणून. आमी तांकां रिक्वेस्ट केला की आमी MLAच्या ऑफिसान कॉन्टॅक्ट करतले आनी PWDच्या ऑफिसान कॉन्टॅक्ट करतले आनी तो रोड बेगींतल्या बेगीन पास करपाचो. तसोच एक पण्डीर फूटब्रीज आहा तो कोलॅप्स जाल्लो, तो सरकारा कडेन मागला की लोकांनी तो बेगींतल्या बेगीन तो फूटब्रीज बेगीन करपाचो. आनी मेजर जो इशू आसलो तो फाटल्या ग्रामसभेक की गोरवांचो, की आमी मोरजे पंचायत आनी गोमंतक गोरक्षा सेवा संघ मये हेंच्या अंतर्गत MOU सायन केला आनी फाटल्या 2 दिसांक तेचेर गोरवांचेर कारवाई केल्ली आहा आनी उणी 55 गोरवां आमी गोशाळेक दिल्ली आसा. आनी तशेंच ह्या वर्साचो बजेट मांडलेलो आसा. आनी तशेंच एक नेव प्रश्न उपस्थित आसा की कुत्रे जे रोड सायडीक आसता, जे कोणाचे भटकी कुत्रे आसतात तेंचेर कारवाई करची. तशेंच हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता की तेंच्यांनी जी गोशाळा बद्दल आमकां MOU सायन करपाक दिल्लो आसा, तशेंच तुमी एक खंयचो NGO टायप करून कुत्र्यां बद्दल कारवाई करची. तेजे करून आमी MOU सायन करून तेंच्यांनी कुत्रे व्हरचे अशें आशा बाळगता. आनी ओवरऑल लोकांचो प्रतिसाद बरो आसलो आनी सगळे प्रश्न आमी लोकांचे सुटावे करतले अशें आशा बाळगता. सध्या तरी कांय विशय येवंक ना ह्या फाटल्या एका ग्रामसभेंतले, पूण सध्या तरी नॉयज पोल्युशन जाता अशें कांय कंप्लेंट येवंक ना. आनी जाली जाल्यार आमी पुलिसांक कळोवन ती तात्पुरती बंद करता. हाजे इलिगल बोट्साचेर चर्चा जाल्या. विथीन 15 days विथ पोलीस प्रोटेक्शन आमी ते काडटले म्हणून तांकां आश्वासन दिलां आनी ते आमी कारवाई करतले.